गोवा स्टेट हज कमिटीचे तर्फे हांव आमचे सगळे पत्रकार भावांक जे आसा आज ही जी प्रेस कॉन्फरन्स आमी आपयल्या सगळ्यांक जे आसा वेलकम करता. सगळ्यांत पयलीं आमी जे रिजल्ट जाले इलेक्शनाचे हे इलेक्शनाचे रिजल्ट पळयता आसतना आमचे देशाचे जे माननीय प्रधानमंत्री आसा नरेंद्र मोदीजी आणि आमचे देशाचे भारतीय जनता पार्टीचे नॅशनल प्रेसिडेंट नितीन नवीनजी, आमचे देशाचे होम मिनिस्टर अमित शाहजी हांकां जे आसा सगळ्यांत पयलीं गोवा स्टेट हज कमिटी तर्फे जे आसा उर्मित परबी दिता आनी कॉन्ग्रेच्युलेट करता की हेंचे जे आसा नित्य फलाक सकल ही जी इलेक्शनां जाली हितून एक इतिहासीक जे आसा जैत जो आमकां मेळ्ळा. भारतीय जनता पार्टी वेस्ट बंगालाक आमचे हालींच जे आसा शुभेंद्र जे आसा अधिकारीजी जे आसा हे मुख्यमंत्री जाले. तशेंच आयज आसाम जे आसा हेमंत बिश्वा शर्मा जो आसा हो सेकंड टर्म जे आसा मुख्यमंत्री जावपाक वयता. तशेंच पांडिचेरीन जे आसा भारतीय जनता पार्टीची जी आसा सरकार जावपाक लागले. हांव गोवा स्टेट हज कमिटीचे तर्फेन बीजेपी मायंड मोर्चाचे तर्फेन जे आसा गोंयांत आनी देशात आनी गोंयचे जे लिडर्स जे कॅम्पेनिंग करपाक वेस्ट बंगालाक आसामाक गेल्ले आमचे गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमचे पार्टीचे अध्यक्ष दामू नायक, आमचे MP बाब सदानंद तनावडे, श्रीपाद भाऊ आणि सगळे जे कार्यकर्ता जे आसाम पांडिचेरी आणि वेस्ट बंगालाक गेले. आमची महिलाची इन्चार्ज जी आसा सुलक्षणा सावंत आनी यांची सगळी टीम हांकांय सगळ्यांक जे आसा कॉन्ग्रेच्युलेट करता की तेंचोय हार्डवर्क खंय ना खंय जे आसा आयज दिसून येता की तेय जमणेर वचून जे आसा कितले दीस तुमी काम केले आणि आमच्या देशाचे सगळ्यांचे जे आसा कार्यकर्त्यांनी काम करून जे आसा एक जैत जो इतिहासीक जैत जे आसा स्पेशली जे आसा वेस्ट बंगालान हाडला आणि जो ममता कार्ड आसलो हेज्या कडच्यान जे आसा लोकांक जे आसा हितून जे आसा निजात दिला. फाल्यां ही जी प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाचो जो मेन उद्देश आसलो ताजो एकूच उद्देश आसलो की आमची जे हाजाचे फ्लायट आसा ही 14 तारखेक जे आसा बॉम्बेच्यान जे आसा हाजाची फ्लायट आसा ताका लागून गोंय सरकारान हांगा अंजुमन स्कुला कडच्यान 90 जे आमचे हाजीज आसा हे फाल्यां मीन देर इज अ 2 पॅकेजीस 40 दीस आणि 20 दीस दोन पॅकेजीस जे आसा डिफरंट दिसाची सरकारान फर्स्ट टाइम लोक जे बिझनेसमॅन आसा लोक जे गव्हर्नमेंट सर्वंट आसा तांकां 40 दीस लॉंग टेन्युअर जातालो ताका लागून सरकारान एक पॅकेज हाडली शॉर्ट टर्म टेन्युअराची हाज्याची फर्स्ट टाइम नरेंद्र मोदीचे जे आसा हे सौदी गव्हर्नमेंटा कडेन उलोवन जे आसा ताणें केलें की आमच्या देशान जे लोक आसा जॉब करता तांकां हो 40 दीस रावप हे सारकें जायनासलें तांकां खंय ना खंय अडचणी येताल्यो. सो हें जावपाक जायना म्हणून 40 दिसाचो पॅकेज जो आसा हो 20 दिसांचो हाडलो आनी दोन डिफरंट जे आसा ग्रुप्स केले. सो आमचो 40 डेजाचो जो पॅकेज आसा 90 हाजीज जे आसा हे फाल्यां अंजुमन स्कुला कडच्यान 3.5 वरांचेर जे आसा आमचे बसी जे आसा सुट्टेल्यो हे बसीक जे आसा फ्लॅग ऑफ करपाक लागून आमचे आमदार आमचे मंत्री आणि आमचे भारतीय जनता पार्टीचे जे आसा प्रमुख जे आसा कार्यकर्ते जे आसतले ह्या फाल्यां जे आसा अंजुमन हॉला कडेन जे आसा बसीक जे आसा फ्लॅग ऑफ करपाक येतले. ही बसी जे आसा स्पेशल जे आसा स्लीपर कोचीस जे आसा आमी गोवा टू बॉम्बे जे स्लीपर कोचीस केल्या. ट्रेन जे आसा ह्या फाटी आमी कित्याक करूंक ना की लास्ट टायम जेन्ना आमी ट्रेन केली ती ट्रेन जी आसा वचून बेंड्राक उरली आणि बेंड्राच्यान जे आसा मागीर परतून 5:30 सकाळी आमचे जे हाजीज आसले जाणटे जे लोक आसले तांकां सकाळी परतून त्रास जावपाक लागले. तांकां बशीन घालून परतून तांकां हज हाऊसा कडेन वचपाक त्रास जावपाक लागले. ताका लागून सरकारान कितें चिंतलें की हें तांकां त्रास न जावचे डायरेक्टली जे आसा हांगाच्या अंजुमन स्कुला कडच्यान बसी डायरेक्ट जे आसा हज हाऊसा कडेन वयतले
थंय तांकां जे आसा रेस्ट मेळटलो अँड आफ्टर दॅट तेंची ज्यो बसी आसा आमी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे ज्यो बसी आसा त्या बसींनी घालून जे आसा तांकां फ्लायटा कडेन व्हरून जे आसा पावयतले. हे आमी जे आसा फाल्यां 3:30 सुमार अंजुमन हॉला कडच्यान 3 बसी जे आसा आमी सोडटले आनी मागीर तशेंच दुसरे जे 20 डेजाचो जो कॅम्प जो जेमी जे आसा फॉर्मां भरल्या हेंची जी फ्लायट आसा हे 2 बसी जे आसा आमचे 55 हाजीज रिमेनिंग जे आसा 55 हाजीज जे आसा हे आमी एसपीडीए ग्राउंडा कडेच्यान सकाळी जे आसा 9:30 सुमार आमचे पार्टीचे अध्यक्ष बाब दामू नाईक आणि आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे जे आसा हातीन जे आसा फ्लॅग ऑफ करतले आणि ही बसी जी आसा आमी हे बसी जे आसा आमी सेकंड बस जे आसा 9:30 सुमार एसपीडीए मार्केटांतल्यान जे आसा एसपीडीए जो आमचो ग्राउंड आसा फातोडाचो थंयच्यान जे आसा आमी फ्लॅग ऑफ करतले आणि ही 14 तारखेक ह्यो बसी आमी सोडटले कित्याक 16 तारखेक जे आसा मागीर परतून जे आसा तेंची जे आसा फ्लायट आसा. सो आयज जो मुख्य कारण जो आमचो आपोवपाचो एकूच कारण आसा की बस्यो फाल्यां वयतली 14 तारखेक आमची 40 दिसांची फ्लायट आसा. तश्योच सेकंड बॅच जी आसा 16 तारखेक जी आसा आमची एसपीडीए ग्राउंडांतली वयतली 17 तारखेक जी आसा तेंची जी आसा फ्लायट आसा. सो हे सगळें कॉम्बिनेशन दवरून फर्स्ट टायम जे आसा आमी बसीचो अरेंजमेंट केला स्लीपर कोच एसी स्लीपर कोचाचो जे आसा आमच्या सरकारान अरेंजमेंट केला. सो हाज्याक जे आसा कसलोच जो आसा हितून त्रास जावपाक जाय म्हणून येता आसतना जे आसा आमी जे हाजीज जेन्ना जे आसा रिटर्न येतले आमचे ईद दुहा करून जेन्ना जे आसा रिटर्न येतले तेन्ना जे आसा तांकां ट्रेनीन जे आसा हाडपाची व्यवस्था जी आसा आमचे सरकार करतली कित्याक डायरेक्ट ट्रेन जे आसा सीएसटीच्यान जे आसा मडगांव येता. सो मदीं खंयच तांकां त्रास जावपाक न्हू हे मेसेज जे आसा आयज मिडियमाचे आमचे मिडिया भावाचे जे आसा माध्यमांत जे आसा आमी जे हाजीज वयता आनी तेंचे फॅमिली वयता तांकां जे आसा दिवपाक लागून आयज तुमचे मुखार येयल्ले कडेन आसा. थँक्यू. सी आमचे एम्बार्केशन पॉयंट ऑलरेडी गोंयान मोपा एअरपोर्टार जे आसा ऑलरेडी एम्बार्केशन पॉयंट डिक्लेअर केला. एक फ्लायट मिनिमम व्हरपाक लागून जे आसा पॅसेंजर जी कॅपॅसिटी आसा इंटरनॅशनल फ्लायट ची 350 300ची वयर जे आसा पॅसेंजर जावपाची गरज आसा. नाजाल्यार कोणचीच जे आसा जेन्ना ऑप्शन जाता खंयचीच एअरलायन्स जे आसा ऑप्शन करपाक लागून ते फ्लायटाक थंय येना. तेका लागून हो आमचो जो प्रॉब्लम जो आसा सुटावो जायना. सो ह्या फाटी आमी कितें केलां मॅक्झिमम आमचे हाजीज जे आसा 300 सुमार आमचे जेन्ना फॉर्म्स भरतले आणि आमचे अध्यक्ष बाब दामू नायकांनी जे आसा एक चळवळ जी आसा कॉमेस केल्या सगळ्या कडेन की जाता तितले हाजीज जे प्रायव्हेटान वयता तांकां आयज जवळ जवळ 7.5-8 लाख रुपयाचो जो आसा तांकां भरपाक पडटा आणि आमी हांगा 3.5 लाखाचे भितर आनी 3,40,000 हेजे भितर जे आसा हाज्यांक जे आसा आयज आमी जे आसा सौदी अरेबियाक धाडटा. सो हे खंय ना खंय जे आसा फॅमिलीक जे आसा हेजो परिणाम जे आसा 2 हाजीज प्रायव्हेटान जे आसा एक हाजी वयता आणि आमचे कडेन समज गेलो जाल्यार जे आसा 2 हाजीज जे आसा त्याच पयशांनी जे आसा आपलो हज करून जे आसा इज गव्हर्मेंट फॅसिलिटीचेर जे आसा येवता. असो ताका लागून आमचे सरकार माननीय प्रधान आमचे जे आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत जे आसा हेजेर वर्कआउट करूंक लागल्या. तशेंच आमचो जो आसा अध्यक्ष जो आसा बाब दामू नाईक हे एक अवेअरनेस जे आसा सगळ्या कडेन हाडपाक लागल्या की जाता तितले जे प्रायव्हेट जे आसा हे मी बंद करून लोकांनी गव्हर्मेंट जी फॅसिलिटी जी सरकारान जी हाडल्या ही एडॉप्ट करपाची गरज आसा. सो दॅट तेंचो जो आसा मॉनिटरी बेनिफीट जाता तांकां आनी सरकारान जे आसा 20 डेजाचो जो आयज दुसरो जो आसा तुमकां बेनिफीट हाडला जाता तितले बेगीन करून रिटर्न येवपाचो हेजेर जो आसा तांकां फायदो जातलो. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.